नमस्कार, हांव अमर नायक. मुद्दम जावन फुडें हांगसर हो स्पॉट जो आसा, जे स्पॉटार 18 वर्सांचो यूथ जो आसा, ह्या युथाचो पहाटे म्हळ्यार भर सकाळीं 5:15 सुमार 5 ते 5:15 ह्या दरम्यान हांगसर एक्सिडंट जालो ह्या वाठारांत, हीच एरिया. आनी एक्सिडंट जालो तो बी कोण, चिऱ्यांचो ट्रक. आनी तो बी संडे. आतां चिऱ्यांचो ट्रक जो आसा, ह्या ट्रकाक सकाळीं 5:00 4:30 5 5:30 ह्या दरम्यान ट्रान्सपोर्टेशन करपाची परमिशन कोणें दिली, हें पयलीं चॅक करपाची गरज आसा. आतां तुमकां दाखयलें स्पॉट जो आसा, पोलिसांनी रिपोर्ट दिला की तो लेफ्ट सायडीन रॉंग सायडी आसलो म्हणून. रॉंग सायडी आसलो. आतां तुमकां सायडीच्यान जर तुमी व्हिडिओ पळयता, तुमी पळया की ह्या जाग्यार रॉंग सायड आसा काय ना ती सारकी जर पळयलें जाल्यार पोलिसांचो रिपोर्ट जो दिला रॉंग सायडी आसलेलो कित्याक हें जें हांगसर तुमी बांदता, हेका लागून हें जें बांदता हांगसर, हेका लागून ज्यो गाडी ज्यो आसा त्यो गाडी खंय तरी रॉंग सायडी मुद्दम हाडपा पडटा. कित्याक ह्या जाग्यार तूं जर तुगे सायडीच्यान गेलो जाल्यार तें मुखार जें कन्स्ट्रक्शन चला त्या कन्स्ट्रक्शना व्हरोन टोपपाची खरी परिस्थिती. म्हणटकीर म्हाका एक क्वेश्चन पडटा की चिऱ्यांचो ट्रक जो आसा हो सकाळीं 5:00 ट्रान्सपोर्टेशन कसो करपा लागलो. आतां हेजो मिनींग असो जालो की चिऱ्या मायन जी आसा, कोणाचो ट्रक आसूं न्ही, कोणाची मायन आसूं न्ही, कितें आसूं न्ही, पूण चिऱ्याची मायन जी आसा ही रातची सुद्दां चालू उरता. हेजो मिनींग असो की रातची चालू उरता. तेणें म्हाका दिसता ते 4 बीन 3 बीन ट्रक भरपा लागले ते, म्हळ्यार चिरी भरपा लागले. आनी ते खंयच्यान खंयची वाठाराच्यान हांगसर कशें पावले ते खंयची ती खरी म्हळ्यार चवकशी पोलिसांनी करपा जाय. जो ट्रकान जो एक्सिडंट केलो हो मेन म्हळ्यार ट्रक ट्रान्सपोर्टेशन जो करतालो ट्रान्सपोर्टेशन इलिगल. कित्याक म्हळ्यार एज पर मायन्स डिपार्टमेंट तुमी मायनींग ट्रान्सपोर्टेशन जो आसा तो चिऱ्यांचो ट्रान्सपोर्टेशन सुद्दां आसलो तो तेणी 7:00 म्हाजो ते 7 जो टायमींग जो आसा 7 नंतर तेणी ट्रान्सपोर्टेशन करपा आसता. सकाळीं ट्रान्सपोर्टेशन करपाची गरज ना. हेजो मिनींग असो की पोलिसांनी खंय तरी मायन्स डिपार्टमेंटाक कळोवपा जाय की चिऱ्यांचे ट्रक जे आसा हे भर दिसाचे न्हू जाल्यार रातची सुद्दां इलिगली ट्रान्सपोर्टेशन चलता. आतां इलिगली ट्रान्सपोर्टेशन जर चलता म्हणटकीर ट्रक जो आसा तेजो ट्रकाचो परमीट जर आसा जाल्यार हो खंय तरी कॅन्सल जावपा जाय. जे ट्रकान जे लेटरा स्टोन चिरी जे हाडले ते चिरी खंयची खाणी वयल्यान हाडले, तेंची परमिशन आसा काय ना तें पळोवपा जाय. जर इलिगल आसले जाल्यार तें बी तेंचेर एक्शन जावपा जाय. आनी जर परमिशन जर आसलें जाल्यार ते रातची ट्रान्सपोर्टेशन मायनींग चलयता, भर रातची मायनींग चलयता. हेका लागून तेंची परमिशन जे दिलां हें खंय तरी मायन्स डिपार्टमेंटान कॅन्सल करपा जाय. आनी हेका लागून जे कुडचडे पोलीस जे आसा हेणी मायन्स डिपार्टमेंटाक रिपोर्ट धाडपा जाय की ह्या जाग्यार सगळी इलिगेलिटी चलता म्हणून. आनी जो भुरग्याचो डेथ जो जाला तो खंय तरी घरांतलो जो कमयतालो हो भुरगो, आनी तेजी डेथ जाल्या कारणान घराची सद्या संकट येयले कडेन आसा. आनी हें सगळें लक्षांत घेता ज्यो हांगसर इलिगेलिटी ज्यो जाल्यो, हांगसर जें घडलें हेजो सारको तपास जावपाची गरज आसा. फकत तो रॉंग सायडी आसलेलो म्हणून तो रिपोर्ट दिवन तें खंय तरी पॅक करप, प्रकरण खंय तरी काबार करप हें सारकी न्हू. जाल्यार चिऱ्या ट्रक तो इतले रातचो खंय येयलो, कसो येयलो, आनी तो इतले भर पहाटे ट्रान्सपोर्टेशन कशें केलें तें कोणी परमिशन दिलें तेका, तो खंय वयतालो, खंयच्यान खंयची चिऱ्याखणी वयल्यान येयलो. ते चिऱ्याखणीचें जें आसा परमिशन मेन म्हळ्यार परमीट जें आसा तें कॅन्सल जावपाची गरज आसा. ट्रकाचें जें परमिशन दिलां हें कॅन्सल जावपा जाय. ट्रका ड्रायव्हर जो आसा तेजो लायसन्स जें आसा हें कॅन्सल जावपा जाय. आनी हितून स्ट्रिक्ट एक्शन जी आसा, स्ट्रिक्ट एक्शन ही गव्हर्मेंटान ह्या बाबतींत घेवपा जाय. नाजाल्यार हे अशी ज्यो अंधाधुंदी चल्ल्या ह्यो खंय तरी अश्योच चलतल्यो आनी असोच ह्या जाग्यार आनी कितलो जीव वयतलो. म्हणटकीर रिक्वेस्ट करता की तपास जो आसा योग्य रितीन करचो, ना की फकत एक हलगर्जी प्रमाणे बेश्टो रिपोर्ट दिलो आनी अशें तशें म्हणून हें खंय तरी प्रकरण जें आसा मिटोवपाचे प्रयत्न करचे न्हू पोलिसांनी. जाल्यार हितून योग्य तपास करून जे कोणी हितून इनवॉल्व आसा, इलिगेलिटीज जाल्या तितून इनवॉल्व आसा तेंचेर कडक कारवाई करची इतलेंच हांव पोलिसांक रिक्वेस्ट करता. आनी परत अशी हांगसर दुर्घटना घडपा ना हेजी काळजी जी आसा पोलिसांनी घेवपा जाय. तुमी विचार करा की त्या भुरग्याली कितली हितून मिस्टेक आसलेली, तो खरोच मिस्टेक आसलो काय हांगसर आनी कितें मिस्टेक आसा, आनी थोडी कोण इनवॉल्व आसा. कित्याक हें जें दीस रात जें ट्रान्सपोर्टेशन चलता हें खरें कायदेशीर चलता काय खंय तरी हफ्ती जे आसा हफ्ती घेवन पयशे घेवन हें खंय तरी अशी खुलेआम चलता आनी तेंची कांय एक्शन जायना.
हेंचे खरें म्हणजे सकाळीं इतली पहाटे जे ट्रान्सपोर्टेशन चलता तेजेर एक्शन जी आसा एक्शन ही जावपाकच जाय. आशा करया की पुलीस जे आसा पुलीस हांगसर एक्शन घेतले आनी जो जे चलदिनीत जो हेजो जो जीव जो गेला 18 वर्सां पिरायेचो भुरगो तेजी फॅमिली जी आसा ताका न्याय मेळटली अशी हेजी आमी आशा करया आनी कुडचडेकारांनी हेजी आशा करपाची आनी ताका न्याय जो आसा न्याय मेळोवन दिवपाक प्रयत्न करपाचो. नमस्कार, आमी आसा कुडचडे सावड्डे जो रवींद्र भवन आंबेडकर सर्कल ते शिवाजी चौक छत्रपती शिवाजी महाराज चौक जो आसा चौका कडेन जो रोड आसा त्या रोडार आसा आनी हो जो स्पॉट जो आसा तुमी पळयता तो जसवाल दिनीज 18 वर्सांचो यूथ जो आसा तो ह्या जाग्यार एक्सपायर जाल्लो आनी एक्सपायर जाल्लो केन्ना सकाळीं 5:15 सुमार आनी पुलिसांनी रिजन कितें दिलां की तो रॉंग सायडीक वयता म्हणून रॉंग सायडीक वयतालो. आतां म्हाका इतलें सांगा की हे ट्रक तुमकां आतां हे सगळ्याक तुमी गाडी पळया ह्यो खंयची सायड वयता हे खंयची सायड वयता तुमी पळया. तो जर रॉंग सायड वयता जाल्यार ह्यो सगळी गाडी खंयच्या सायडीच्यान वयता ही रायट सायड. म्हणजे पुलिसांनी जे रिजन जे दिलां रॉंग सायडीक वयतालो आनी रॉंग सायडीक वयतालो तेणी ताका ट्रकान हाडून मारलो. म्हणटकीर एक विचार करपा सारकी गरज आसा की हे स्पॉटाचेर हे जाग्यार रॉंग सायड आसा काय रायट सायड आसा. वा आतां हें जें तुमी पळयता रवींद्र भवन हे रवींद्र भवना कडल्यान तो सांग्यार म्हळ्यार छत्रपती शिवाजी महाराज चौक जो आसा चौका कडेन वयता आनी खरी गाडयो आतां तुमी टू व्हिलर वयता गाडी त्या सायडीच्यो वचपाच्यो पूण वन वे आसा फकत एकूच सायडीच्यान गाडी येता दुसऱ्या सायडीच्यान कंस्ट्रक्शन चालू आसा ब्रिजाचें ताका लागून जे कोण ते सायडीच्यान वयता तांकां न्ही नाइलाज तांकां त्या सायडीच्यान वचपाक मेळना तांकां ह्या सायडीच्यान येवपाक पडटा. आतां तो भुरगो खंयच्यान तुमी पळयतले ते थंगसर जी आसा थंगसल्यान तुमकां हे सायडीच्यान येवपाक पडटलें. आतां ह्यो एंटायर गाडी ज्यो आसा ह्यो खंयची रायट सायड आसा काय रॉंग सायड आसा पळय. आतां हें पळय स्पॉटार पळयलें तुमी एंटायर गाडी आतां ह्यो तुमी चिंताच की रायट सायड आसा काय रॉंग सायड आसा ती. म्हणजे पुलिसान जो रिपोर्ट जो दिला जो यूथ जो एक्सपायर जालो वो रॉंग सायडीक आसलो म्हणून हांगसर रॉंग सायड आनी रायट सायड हे प्लेसीचेर तर स्पॉटाचेर कांयच ना. सो पुलिसान जो रिपोर्ट दिला तो पुलिसांनी परत म्हाका दिसता व्हेरीफाय करपाची गरज आसा. रॉंग सायडीन जें म्हणलां हें कितली रॉंग सायड आसा आनी कितें हें पुलिसांनी व्हेरीफाय करपाची गरज आसा. मुद्दम व्हिडिओ काडटा कित्याक काय म्हणल्यार खंय तरी दिसता की इनजस्टीस जे आसा इनजस्टीस खंय तरी जाता योग्य रितीन तपास जावपा जाय योग्य रितीन हांगसर इन्क्वायरी जी आसा ही जावपा जाय. एंटायर गाडी ज्यो आसा त्यो स्पॉटा वयल्यान सगल्यांक मुद्दम जावन जे आमी म्हणटा आमी लेफ्ट सायडीक चलोवपा म्हणटा पूण हे स्पॉटाचेर येयले म्हणटा तुमकां मुद्दम जावन लेफ्ट सायड जी आसा लेफ्ट सायडीच्यान हांगसर येवपा पडटा. मुद्दम जावन लेफ्ट सायड येवपा पडटा कित्याक म्हणल्यार रायट सायड जी आसा ह्या सायडीच्यान हांगसर ब्रीज जो आसा ब्रिजाची काम चालू आसा पळया तुमी.